प्रितीच्या भावां भयणीनो, आयच्या दिसाचो विशय म्हळ्यार कुटुंबाची मुळां ओळखून घे, क्रिस्ती मुल्यां जिये. नो द फॅमिली रूट्स and live the Christian values and principles. Family tree आयच्या काळार जायतीं जाणां करून घेतात आनी फॅमिली ट्री म्हणल्यार आतांची पिळगा ती फाटली पिळगा आमी ओळखून घेता, नोईंग वन्स ओन फॅमिली. आनी पिळगा ओळखून घेतना जाता तितले आमी पयस वेता वो फाटीं वेता. आनी त्या उपरांत तांची चित्रां आसात जाल्यार ह्या झाडाक जंय स्पेस आसा थंय आमी मांडून घेता, ताच्या खाला तांचें नांवूय आमी घालता. आनी हे तरेन आमचो फॅमिली ट्री ऑर अ फॅमिली चार्ट तयार जाता. एक बरी संवय जावन आसा आमच्या पुर्वजांक आमी ओळखून घेवंक कोण ते. अशेंच कितें आयच्या दिसा आमी जेजूची पिळगी वो जेनियालॉजी आमी ओळखून घेता. आयचें पयलें वाचप उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. थंय जाकोब वो इस्रायल आपल्या 12 पुतांक हाडून तांकां आशिर्वाद दिवंक सोदता. आनी हो आशिर्वाद जुदा ह्या कुळाचेर पडटा. आनी जेजू जावन आसा डिसेंडंट ह्या कुळांतलो, जुदा ह्या कुळांतलो. फुडें आमी शुभ वर्तमानांत आमी जायतीं नांवां आयकल्यांत, घोडे आमच्या तोकलेंत तीं उरचीं नात आनी घोडे तीं आमकां वाचूंकूय घोडे आमकां लायक आसचें ना. पूण तरी पूण देवाची मांडावळ आनी इतिहास चळवळींचो आमचे मुखार भाग्योंत माथ्यो आमकां बरे भाशेन आमकां ही पिळगी दाखयता. जेजूचो जल्म दाविदाक आनी अब्राहम मेरेन लागू जाता. 3 भागांनी तो वांटा. 3 eras इन Jewish हिस्ट्री. पयलो वेळ आनी काळ म्हळ्यार अब्राहमांतान दाविदा मेरेन. देवान पोरचेक व्हड जावंक आपयली. दुसरो भाग म्हळ्यार दावीद तें बाबिलोनाक तान. थंय इस्रायली पोरसां खाला पडटा, द डावनफॉल ऑफ इस्रायल. आनी तिसरो भाग बाबिलोनाक तान जेजू मेरेन आमी पळयता द रेस्टोरेशन ऑफ द पीपल ऑफ इस्रायल. हांगा जेजू सगळें कुशीन उडयता. हें लिस्ट आमी पळोवन जाल्यार सगळे तरेचो लोक थंय आसा. दादले बायलो, जुदेव, ग्रेक, कांय पातकी, 4 तरी वस्तोरी आसात हू वर प्रॉस्टिट्यूट्स. आनी तरी आसतना जेजू सवें सगळें हें मोडून कुशीन पडटा. ऑल वॉल्स एंड सेपरेशन्स कम डावन क्रम्बलिंग. सगळें जेजू एकचारान मोगान बांदून घेता. हे आमकां आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता. जेजूची मुळां जावं ते अब्राहमाक तान, जावं ते दाविदाक तान आनी निमणे कडेन भाग्योन जुसे आनी मारिया. प्रितीच्या भावां भयणीनो, दुसरो ताचो भाग म्हळ्यार क्रिस्ती मुल्यां जिये, लीव द क्रिस्टियन वॅल्यूज. आनी हांगा आमी पळयता फामील कुटुंब जावन आसा एक म्हत्वाचो आनी मुळावो भाग समाजाचो पवित्र सोबेचो. Family is the vital and primary cell of the church and the society. कुटुंब जावन आसा मुळावी शाळा, द फर्स्ट स्कूल ऑफ लर्निंग. बरें वायट आमी एका कुटुंबांत आमी शिकता. बरो कुटुंब आमकां बरो समाज, बरी पवित्र सभा आमकां दिता. वायट कुटुंब आमकां वायट समाज आनी फुडें एक पवित्र सभा देवाच्या मना प्रमाणे आमकां मेळना. हे पासत आमचें लक्ष ह्या कुटुंबाचेर एक बरो
कुटुंब आमी बांदून हाडूंक आनी कुटुंबाची तत्वां आनी मुल्यां आमी जिवंक. आनी आमकां व्हडांतली व्हड देख म्हळ्यार भोव पवित्र त्रित्वी, द होली ट्रिनिटी, बाप पूत आनी पवित्र आत्मो एक कुटुंब एक फामील जावन आसा. तांचे मदें आसलेलो मोग मोयपास आनी समजिकाय जावं तो पवित्र कुटुंब नाजारेताचो बायगोन सुसे जेजू आनी मारिया आमकां एक आरसो द्या, अ मिरर फॉर अस. अशें जाल्यार थोडेशे 3 वस्तूंचेर आमचें लक्ष घालुया. पयली वस्त म्हळ्यार आमचो कुटुंब जावं दी देव भिरांतीचो भावार्थाचो. आनी जेजू ह्या कुटुंबाचो वडील जावन आसा. जीसस इज द हेड ऑफ द फॅमिली. अ फॅमिली दॅट प्रेज टुगेदर स्टेज टुगेदर अशें आमी म्हणणी जायते पावट आयकल्या. जो कुटुंब मागण्यांन गुंतलेलो आसा, दिसपोटी मागणी, जावं तें तेर्साचें मागणें, जावं तें देवाच्या उतराचें वाचप नियाळ आनी घोडटा तेन्ना आमी एकामेकाचे भेटेंत आमी वांटो घेवन आमच्या कुटुंबीक जिविताक नेट स्फूर्ती आमच्यान घेवं येता. ही पयली वस्त आमच्या घोराब्यांनी आमी सांबाळूंक वावरुया. आयज जेन्ना कुटुंब आमी पळयता देव भिरांत देवाचो मोग उणें जाल्लो. वी आर बिल्डींग अप अ गॉडलेस जनरेशन. आनी हे पासत आवय बापायनी वडिलांनी जाता ते भाशेन आमचें लक्ष आमच्या कुटुंबाचेर देव भिरांतीन भावार्थान आमचें कुटुंब आमी वसोवया. दुसरी वस्त म्हळ्यार आमचें कुटुंब बोरवंशान भरलेलें. पाप सायब फ्रांसिस अमोरिस लेतिसिया द जॉय ऑफ लव हातूंत जायते वस्तू सांगता. हांगा वेळ ना सगळे बारकायेन त्यो आमी नियाळूं. पूण एक बऱ्यांतली बरी वस्त म्हळ्यार एक कुटुंब जावंक जाय बोरवंशान भरलेलो. अ होप फिल्ड फॅमिली. ही आमकां सगल्यांक गरजेचें. नो मॅच इज परफेक्ट, नो फॅमिली इज परफेक्ट 100%. ह्या कुटुंबांत आमी जिवचें आसा. जो कुटुंब आमी घडोवन हाडला, सूख आनी दूख, पिडा आनी भलायकी, कश्ट आमच्या जिविताचे आमी फुडो करचो आसा. आनी थंय निराशीपण आमच्या जिवितांतलें आमी जाता तितलें पयस दवरचें आसा. वी आर जॉयफूल पीपल. हालेलुया इज आवर सॉंग. कश्ट आसुनूय आमी कुटुंबान घोव बायल आवय बापूय भुरगीं कुशालकायेन बोरवंशान आमी जियेता. हें पाप सायब ह्या दाखल्यांत आमकां उक्तें कोत्ता. आनी तिसरी वस्त निमणी वस्त म्हळ्यार काजराच्या साक्रामेंताचो मूळ आनी बुन्याद म्हळ्यार मोग जावन आसा. लव इज द फावंडेशन ऑफ द सॅक्रामेंट ऑफ मॅरेज. आनी हे पासत निस्वार्थी मोग घोव बायले सोवे, सेल्फलेस लव ऑफ हजबंड एंड वायफ. आवय बापूय भुरग्यां मदें जाणट्यांक फावो तो वेळ स्वाद करप. आमचे समुदायो, आमचें पर्यावरण, अ लिंक विथ आवर एंटायर सरावंडिंग्स. हे पासत मोग आमच्या जिवितांत गरजेचो. आनी पाप सायब हे वतीन आमकां 3 वस्तू आमकां सांगता. प्लीज, थँक्यू आनी आय एम सॉरी. जिवितांत, काजारी जिवितांत आनी कुटुंबांत व्हडलो म्हणलो ना. इक्वल डिग्निटी. हे पासत एकामेकाक आमी ल्हानविकायेन ह्युमिलिटी ऑफ पार्टनर इज असेन्शियल. जिवितांत बरें घडटा तेन्ना वी शूड नॉट टेक फॉर ग्रांटेड. पूण ताची तुस्त आनी तोखणाय गरजेची. आय एप्रिशिएट यू. आय थँक यू फॉर वॉट यू हॅव डन. आनी सॉरी. जिवितांत घोव जावं बायल जावं, भुरगीं जावं जाणटी जावं, आमी सगळीं चुकता. वी आर ऑल सिनर्स. आनी हे पासत गरजेचें जेन्ना आमी चुकता तेन्ना आय एम सॉरी. ह्यो थोड्योश्यो वस्तू आमकां पाप सायब ह्या दाखल्यांत आनी आपल्या जायत्या उलोवपांनी आमकां सांगता. तर आमचें कुटुंब भावार्थाचें, देवभिरांतीचें, बोरवंशान भरलेलें, मोगान भरलेलें असले कुटुंब आमी वसोवया. आमच्या भुरग्यां बाळांक, फुडाराचे पिळगेक आमी बरी देख दवरुया. ही कृपा त्याच भाग्यवन फ्रांसीस शावेराक फुडें घालून आमच्या एक कुटुंबाक ताचो निरंतर आदार
कृपा आनी विनवणी आमी मागुया अशें जावं.